नमस्कार सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. हांव प्रशांत पागी, लोलये काणकोण गांवचो. आनी तुमी जाणा काणकोण तालुक्यांत लोलये आनी पैंगीण दोन सैमान नेटिल्ले बरे सारके सुंदर गांव आसात. जेन्ना तूं काणकोणच्यान ओल्ड हायवेन येता भितर तेन्ना तुका पर्तगाळ जावं म्हणजे दोंगर जावं सगळें दिसता. आनी मागीर तूं कुळागरां शेतां पळयन माशेंच्यान मागीर तूं माश्यां मागीर गालजीबाग तळपण हे सायडीन दर्यावेळ दिसता. इतलो बरो सुंदर गांव आमगेलो. हो आमचे जे वडील लोक आशिल्ले तेमी सामायण दवरला कित्याक फुडल्या पिढी खातीर दवरपा लागून. 2009 सावन आमचे ज्यो सोबीत सैम आसा जावं आमचे जे पठार आसात स्पेशली प्लेटू आसात, खूब प्लेटू आमचे आसात की त्या प्लेटू सरावंडींग आमचे विलेजीस स्थायीक आसात, जनरेशन आसा आनी ते लोक त्या प्लेटूचेर सर्वायव जातात. आनी 2009 सावन हे एक षडयंत्र चालू आसा की लँड ग्रॅब करपाची. सक्सेसीव पॉलिटिकल पार्टी येयल्यो, सक्सेसीव लिडर येयले, सीएम जाले, पूण प्रत्येकान ती लँड ग्रॅब करपाक ट्राय केली. आमच्या वडील लोकांनी ती सांबाळून दवरली जागो. आनी आयज प्रेस घेवपाक रिजन म्हणल्यार एक अशें व्हडलें षडयंत्र चालू आसा. मॅसीव सारकी लँड आमची सेल जावपाची, कुमुजाची, पैंगीण कुमुजाची आनी लोलये कुमुजाची एक षडयंत्र चालू आसा. हितून कोण इनवॉल्व आसा ते आमी विचारनाक आमकां जशें प्रूफ मेळटा जशें कोण कोण तितून कोणाक भागीदारी आसा ते थोडे लोक आसात ते आमकां खबर आसा. पूण जेन्ना प्रूफ मेळटा तेन्ना आमी परत तुमकां सांगतले. हो रिजन आमचो प्रेस घेवपाक कित्याक म्हणल्यार जे सगळें चल्लां आमचें काणकोण कितें जाता सगळें सद्याक कितें जालां प्रेसाचेर सोशल मिडियाचेर सकाळ फुडें बरे फोटो घालतात आनी बरें चल्लां हें दाखयतात. पूण भितर हें काणकोण विकून खावपाचें थोड्यांचे डाव चल्ले आसात. सो हिस्ट्री ऑफ आमगेली फायट म्हणल्यार जी पयली ताणशी थंय हॉटेल येताली 5 स्टार 3 प्रोजेक्ट थंय आमी आमचे जे वडील लोकांनी तेमी हाडून दवरले. ती व्हडली फायट जाली जेन्ना. ते नंतर आयली आमची 2016 IIT. तुमची खूब प्रेस वांक खबर आसतली लोलयेची IIT फायट 2016 ती व्हडली फायट आशिल्ली. आख्ख्या प्रेसाचे जे टॉप हेराल्ड खंयचो पेपर जावं फर्स्ट हेडींग आमचें आसतालें. तेन्ना 11 लाख स्क्वेअर मिटर जो आमचो भगवती प्लेटू आसा सो रीच बायोडायवर्सिटी स्पॉट. आनी आमचे जे गोरवां जावं आमचे जे पयलीं आमी शेत रोयताले थंय आनी बाकीचे कामदार रोयताले. आमचें तर बालपण थंयच गेलां. सो तो कॅप्चर करून थंय 11 लाख स्क्वेअर मिटर एरियेक IIT हाडपाचें आनी बाकीचे जो एरिया ते तेमी पर्पजली प्रोजेक्टा खातीर दवरले. बाकीचे प्रोजेक्टाक तांकां फक्त वयर वचपाक वाट जाय आशिल्ली. तो तेन्ना 2016 जेन्ना आमची मॅसीव ग्रामसभा जाली 1,500 लोकांच्या वयल्यान चड लोकांनी असायनमेंट ती फिल्म सिटी IIT थंय धाडून घातली. तेन्ना आमचो शैलेश पागी हो पंच आशिल्लो तेणी ती ग्रामसभा जो सरपंच आशिल्लो तो सोडून गेलो. तेणी ती प्रिसायड करून ते आमी 6 रेजोल्युशनां घेतली. 6 रेजोल्युशनां कॉपी आहा आमचे कडेन की 2016 रेजोल्युशन कितें जे आमचो पठार आसा तो ट्रेडिशनल पर्पज दवरपाचो की बाकीच्या कित्याक दिवपाचो न्ही. सो तें जालें. ते नंतर आयलें 2022 फिल्म सिटी. तुमी सगळ्याक पयलें आसतलें स्टेटमेंट खूब दितात की ना फिल्म सिटी जातली इतलो रोजगार मेळटा तितलो. आमचे लोलया पैंगीण गांवांत कितले लोक जे क्वॉलिफायड आनी फिल्म सिटी काम करपाक शकतात आनी तेंची सॅलरी कितले. आयज तुमी खंय बॉम्बे फिल्म सिटी, मुंबय फिल्म सिटी खंय वचून पळयात तेंची सॅलरी 40-50 आसता. त्या सॅलरीन आमचे काणकोणकार जावं गोंयकार सर्वायव करतले ना. आनी ते मॅसीव तेंचे जे सेट करता पळय थर्मोकोल जावं ते POP आसा तर डिस्ट्रक्शन आमचो प्रिस्टायन प्लेटू आमचे डिस्ट्रॉय करतले. सो ताका लागून आमी तेन्ना परत रेजोल्युशन घेतलें. ग्रामसभेक आमी रेजोल्युशन केलें 28 नोव्हेंबर 2023 आनी ही 6 रेजोल्युशन पयलींची. त्या रेजोल्युशनान आमी द चेअरमॅन अटेंडन्स सोसायटी ऑफ गोवा हांकां धाडली, CMाक धाडली, लोकल MLAक धाडली, सगळ्यांक धाडली की आमचो प्लेटू आमी रेजोल्युशन घेवन सांबाळून दवरलो आसा तो तुमी खंयच्याच प्रोजेक्टाक दिवपाक शकना म्हणून. मागीर आमची तुमकां खबर आहा ESA म्हणल्यार एनवायरमेंटल सेन्सिटीव एरियाज इको सेंटर हय तो तेणी आमी डिक्लेअर केल्ल्यो 90+ कितें आसा तितून आमचे लोलये आनी पैंगीण गांव आशिल्ले. अशें आमकां भितरल्यान कळपाक येयलें की आमचे दोनूय गांव काडपाक सोदता कित्याक हे मॅसीव प्रोजेक्ट तांकां अप्रूव करपाक जाय. फिल्म सिटी अप्रूव करपाक जाय, मागीर फिल्म सिटी IIT अप्रूव करपाक जाय.
हे तेंचे चालूच असलें की थोडे ते गँग आसा की ते जागो तांकां कितें तर जाता तो विकून तांकां केन्ना जाल्यार मोकळो जाल्यार पुरो तेंच्या. सो ती आमी ESA आमी ग्रामसेवक परत रेजोल्युशन घेतलें की आमकां जो आमी ESA आसा ती दोनी इवन पैंगीण पंचायतीन घेतलें. आयज आतां दोनी कडेचे लोक आसा, पैंगीणचे आसा आनी लोलयेचे बी आसा. सो दोनी कडेन तेमी रेजोल्युशन सांगलें की आमी धाडली एनवायरमेंट ऑफ मिनिस्ट्री धाडलें की आमी आसा जे आसा बरें आसा कित्याक तितूंत कांयच लिमिटेशन नाशिल्लें. घर बांदपाक मेळटालीं, रस्ते करपाक मेळटाले, फक्त मॅसिव्ह प्रोजेक्ट तेन्ना इलेक्ट वायरींग नाशिल्ली आनीक मोर देन 12,000 स्क्वेअर फिटाचो तुका बिल्डअप करपाक जाय नाशिल्लें. सो ताका लागून आमी तो अप्रूव करून घेतलो. मागीर जालें आमगेलें मल्लिकार्जून फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पूण तेमी जागो मागलो 1 लाख स्क्वेअर मिटर. तो आतां 19 जुनार तेमी एक गॅजेटान घातला आमगेल्या की तेमी मल्लिकार्जून फूड मल्टीफूड प्रोसेसिंग प्रोडक्ट कंपनी लिमिटेड, जॅकफ्रूट प्रोसेसिंग युनिट, मागीर कोकोनट प्रोसेसिंग युनिट, टर्मरीक प्रोसेसिंग युनिट, मँगो प्रोसेसिंग, एग्रो कॅज्यू प्रोसेसिंग, एग्रो डेरी फार्मिंग आनी बनाना प्लांटेशन आनी कोकम प्रोसेसिंग ही 8 युनिटां तेमी घालपाक 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागो मागलो. हो खंय आसा दापोट जो हायवे आसा ती सायडीन आसा तो मेन व्हेरी कमर्शियल व्हॅल्यू आसा तो जागो. तितून ते इंडस्ट्री घालपाक सोदता. इंडस्ट्री मागीर प्रोसेसिंग तेजे खातीर उदक लागतलें, लायट लागतलें, ते आमगे लोलयां गांवां आसा काय ती सप्लाय जाता. आनी ही हे घालपी कोण आमी पयले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पयलो आमचो ऑनरेबल स्पीकर आमचो लोकल MLA रमेश तवडकर. मग आमचे ही रेजोल्युशन घेतला ते कांयच व्हॅल्यू नासतना तूं अप्लाय करता. सो आमी रिक्वेस्ट करता की तेजे वेळार रिक्वेस्ट करतले. तेजे नंतर जालें मागीर कोमुद्याचो लोलयें पोलेन एक नोटीस ही डेटेड 12 जून. तितून कितें सांगतात तांकां खंय एप्लिकेशन येलात, तांकां जागो मातशे खूब जाणां जागो जाय. एक येला ते एप्लिकेशन रिसीव्ड फ्रॉम वार्ड नगर शिक्षण सेवा मंडळ वास्को रिक्वेस्टिंग सुटेबल लँड फॉर स्कूल हें तेंगेलें. मागीर एक पोळ्या क्रिकेट ग्रावंड तांकां जागो जाय. आनी मेन आसा ते .4.2 मिसींग आहा नोटिसेन. .2 मिसींग तो खबर ना खंय गेलो तो. To discuss on the application received from Concord Innovations Private Limited, Mumbai, for lease of land measuring an area of 15 lakh square meter for setting up 100 megawatt power plant project for the state of Goa. आखी गोंया आमगे लोली हात power plant घालून लायट सप्लाय जातली. आतां हेजे खातीर 15 लाख स्क्वेअर मिटर, फिल्म सिटी खातीर 1 लाख स्क्वेअर मिटर, 11 लाख स्क्वेअर मिटर. आनी मागीर तें जाल्यार आनीक आसा .2 डिस्कस ऑन द लेटर रिसीव्ड फ्रॉम प्रोजेक्ट सेल स्पेशल पर्पज व्हेकल GTDC लिमिटेड पर्सन भवन पार्ट ऑफ पेंजीम फॉर अलॉटमेंट ऑफ लँड फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ वेस्ट एंड एम्युनिटीज फॉर द बेनिफीट ऑफ टुरिस्ट. मागीर तूं कांयच कितले लँड जाय कितें करता कांय ना. बेनिफीट ऑफ टुरिस्टाक कितें करतले ते हॉटेल घातले 5 स्टार हॉटेल घातले कितें तें कांय तें सांगूना, कांय मेन्शन करूं ना. सो हे तेमी डिस्कस करपाक लागून आनीक तेंगे कोमुद्याचे मल्टीपर्पज हॉल आसा तो तेंकां घालपाक जाय. ते म्हळ्यार कमर्शियल पर्पज जशी म्युनिसिपालिटी कशी करता, पंचायत कशी करता तशें तेंगे कमर्शियल घालून तशें आसतलें कितें तरी. सो हो होलसेल लँड आमचो कोमुद्यात आहा पळय तो विकपाचो षडयंत्र चालू आसा. तशेंच आमगे पैंगीण गांवांत पळय कितें चालू आसा ते तुमकां बाकीचे स्पीकर सांगतले कशें करून लँड रस्ते खंय लँडार वचपाक ते रस्ते ना, वयर पठार वचपाक ते रस्ते खंयच्याय निमित्यान करप तें सगळें चालू आसा. सो हें सगळें करता आसतना आमी जेन्ना गांवचे लोक मेळ्ळे तेन्ना आमी डिस्कस ठरयलें की एका आमकां स्ट्रॉंग हेजे पयलीं आमच्या वडिलांनी हो जागो सांबाळून दवरलो. तो आतां आमचे फुडली जनरेशन समज जाय जाल्यार आमकां कितें करचें पडटलें. अशें जाता की जेन्ना हो पावस पडपाक लागता तेन्नाच ह्यो मिटींग जावपाक लागतात किंवा हे प्रोजेक्ट्स येवपाक लागतात. जशें जशी पळय सादारण मार्च म्हयनो लागता आनी उदकाची चणचण भागपाक लागता, लोक बोवाळ मारपाक लागतात उदक ना म्हणून, तेन्ना हे सगळे लोक थंड उरतात. हो एक प्रत्येक वर्सा आमकां हे आमी एक 8-9 वर्सां जालें हें पळयतात. हें प्रत्येक वर्साक अशेंच कितें तरी जाता. आमगेलो जो गांव आसा तो एक सिस्टम आहा. त्या सिस्टमीक म्हळ्यार वयर पठार आसा, पठार ग्रेझिंग किंवा रानटी जनावरां, मेडिसिनल प्लांट्स, बायोडायवर्सिटी, इको सेन्सिटीव एरिया सगळी अजेंडार येता. मागीर स्लोपिंग पार्ट आसता ताचेर काजू किंवा लोक सगळे कितें कितें उत्पन्न घेतात. ताचे सकयल घर आसात आनी थंयच्यान मागीर न्हंय स्टार्ट जाता आनी न्हंयच्या सायडीच्यान शेत आसात आनी न्हंय रोखडी वचून दर्या मेळटा. म्हणजे ही सिस्टम अशी आसता की जेन्ना पावस पडटा तेन्ना तें उदक सगळें त्या प्लेटून भितर शिरपता आनी तें उदक न्हंयच्या वाटेच्यान सकयल येता म्हण हें खारी उदक वयर चडना. ज्या दिसाक अशें जातलें की हांगा खूब हे प्रोजेक्ट्स येतले आनी खूब लोक येवन ह्या पठारार रावपाक लागतले, ते उदकाची चणचण पळोवन बोरवेल मारतले. आनी ती बोरवेल आसा ती आमची जी बांयची उदक आसा म्हळ्यार एक 10 मिटर सकयल किंवा 15 मिटर सकयल ताच्या पेक्षा सकयल उरता. आनी तेन्ना आमची बांयची उदक हाजे पयलीं थोडी प्रोजेक्ट्सां खातीर तशें जाल्लें आसा.
म्हणटकच हे आमकां अनुभव आसा. आनी उदकाचो प्रॉब्लेमा खातीर आमकां तितली उदक आतां आमकां माश्यां येता जाल्यार चापोली डॅमा वयल्यान येता. तेंय बी जेन्ना मार्च म्हयने किंवा एप्रील मे लागता तेन्ना 2 दिसांनी 3 दिसांनी येता, 1 तासभर येता. तें सारकी बारीक उदक येवप. ताचे खातीर लोक मॅक्झिमम लोक मिनरल वॉटर हाजें डिस्टिल्ड वॉटर हाजें दुकानार जें उदक मेळटा 20-20 लिटराच्यो त्यो व्हरून आपल्याला संवसार चलतात. कोणाक गाडी धुवपा आसा, घर धुवपा किंवा आनी कित्याक आसा तस जाल्यार एक टँक 1,500 रुपया किंवा 2,000 रुपयांची तरी 1,000 लिटराची ते विकती घेवन आपल्याले घर चलयतात. मीन उदकाचो हो आमगेलो थंय सगळ्यांच्या व्हडलो प्रॉब्लेम. आनी जेन्ना हे पठाराचेर जेन्ना हे अशे करून प्रोजेक्ट्स येतले तेन्ना ती आमगेली एक सर्कल आसा इकोसिस्टम किंवा हाजी ताजी ती सिस्टम सगळी वाट लागतली. म्हणटकच आमी गांवचे लोक ह्या हाका सगळे जाण विरोध करता. म्हळ्यार कशें आसा की कोमुंदाद कोड एक्टा प्रमाणे फक्त त्या हाजेर गांवच्या लोकांक कोणाकय एक चुकून घर बांदपाची गरज आसा म्हळ्यार सामकी सकयल ताका जागा ना तस जाल्यार घर बांदपाक मेळटा. एखाद्या वेळार ताका एग्रीकल्चर करपाक जाय तस जाल्यार तो एग्रीकल्चरा खातीर जमीन घेवपाक शकता. आनी लीज एग्रीमेंट म्हण तांणी हें केला. एक्चुअल कोमुंदाद कोड एक्टा प्रमाणे लीज एग्रीमेंट लीज हें नांव तातूंत ना. तातूंत एक अफ्रामेंत ना जाल्यार आनी एक तरी वर्ड आसा. अफ्रामेंत म्हणटा तो लॉंग हाचे खातीर आनी तोय बी एग्रीकल्चर पर्पजा खातीरच असली खंयच्याय प्रोजेक्ट किंवा हाचे खातीर न्ही. आनीक तो दुसरो एक आसा तो शॉर्ट 18 वर्सां हाचे खातीर. पूण हे सगळे एग्रीकल्चर पर्पज किंवा अशें. आनी जेन्ना तो एग्रीमेंट सोंपता तेन्ना त्या पार्टीन ती जमीन पयलीं जशी आशिल्ली त्या सिच्युएशनाक दिवपाक जाय रिटर्न. म्हणटकच जर हाजे प्रोजेक्ट्स किंवा हे ते आयले तस जाल्यार प्रोजेक्ट्स येतकच ते कितें करतले की थंय वास्ट कॉन्क्रिटीकरण आनी रोड्स आनी कितें कितें येतली ताजेर. पूण ओके तो प्रोजेक्ट फाल्यां चलना जालो. चलना जाल्यार ती जमीन आमकां आशी तशी परती मेळपाची ना. त्या प्लॅटीची टोटल वाट लागतली. म्हळ्यार धरा तुमी आतां काणकोण इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. एक 30 वर्सां पयलीं इंडस्ट्रियल इस्टेट घाल्ली. स्टार्टिंगेक सगळे 100% सगळी फॅक्टरीज आनी त्यो चलताल्यो. खुबशे लोक हजारभर लोक तरी सांजचे आमी पळयताले की बसीक उबे रावताले. सगळे जाणां रोजगार मेळटालो. पूण आज स्थिती अशी आसा की त्या फॅक्टरीक उदक आनीक लायट सारकी मेळना. दिसाक ना म्हळ्यार 10 ते 15 फावट तरी लायट वता. मीन एक फॅक्टरीक जर 50 जाण कामगार आसात आनी थंय जर दिसाक 8 तासां पैकी जर 1.5 तास 2-2 तास लायट वचपाक लागली तसो ते प्रोजेक्ट चलतले कशें. ताचे खातीर ती अक्षरशा ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती एक म्हाका दिसता एक 5% बी थंय कितें फॅक्टरी चालू आसा दिसता. सगळी तशा तशी हें पडिल्ली आसा. प्लस अशेंय बी जाल्लें आसा की फ्लॉरिकल्चर थंय जाल्लो. फ्लॉरिकल्चर खातीर फ्लॉरिकल्चर 2-3 वर्सां चल्लो तोय बंद पडलो. खुबश्यो काजू बियांची फॅक्टरी आशिल्ल्यो. आज एकय काजू बियांची फॅक्टरी चलना. आनी हे वयल्यान नवीन नवीन प्रोजेक्ट्स हाडटा हांगा. आनी त्या प्रोजेक्ट्सा वयल्यान पळोवपाक जाल्यार आमकां दिसता कितें काय म्हळ्यार आतां जी आमगे आमदाराली हय मल्लिकार्जून हे तो हय ती घालपाक सोदता. तातूंत पळयत जाल्यार तांगेली लास्ट जनरल बॉडी मिटींग 2018 जाल्ली. ताजे नंतर ताजी जनरल बॉडी मिटींग एकूय जाली ना. आनी तांगे शेअर कॅपिटल मिनिमम मॅक्झिमम 1 लाख रुपया आसा. 1 लाख रुपया आसा. आनी तो मनीस कशें करून 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन मागता. आज 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचो व्हॅल्यू कितले आसा हें समजुपा सारकें आसा. मीन हे सगळे पळोवपाक वचत जाल्यार ह्या सगळे प्रोजेक्ट्स आसा ते टोटल इलिगल आसा. आनी गांवचे लोकांलो हाका टोटल म्हळ्यार टोटल अपोज आसा. आनी आमी लास्ट मिनीट पर्यंत ह्या हाका अपोज करतले किंवा हे प्रोजेक्ट्स किंवा हे रोड किंवा कितें आसा ही असली डेव्हलपमेंट आमी थंय येवपा दिवपाना. हे आमकां प्लेटो राखपाचे आसात. कशें करून जशें जाणटेल्यांनी हजारो वर्सां हे प्लेटो आमचे खातीर राखून दवरल्या तशेंच आमकां मुखाल्ले जनरेशना खातीर हे प्लेटो राखून दवरपाचे आसा. हांव शैलेश उमेश पागी, माजी सरपंच लोलये पंचायत. हांव जवळ जवळ 10 वर्सां ह्या पंचायतीक आमी येयले हें केल्लें आसा. हांव एक लास्ट IIT टायमार जे गोश्टी जाल्ल्यो आनी थोडी गोश्टी हांव एक थोडक्यांत तुमकां सांगूंक सोदता. हांवें ज्या लास्ट IIT टायमार सांगिल्लें की लोलये टू पोळेम ह्या एरियेक जवळ जवळ आमगेली बीच जी एरिया आसा म्हळ्यार जी कोस्टल एरिया ती ऑलमोस्ट घेतिल्ली आहा म्हळ्यार प्रायवेट प्रॉपर्टीन. ती हांव तुमकां एक्सप्लेन करता. वाटपर्यां जवळ जवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर आहा. मागीर शेंद्र्यांक जवळ जवळ 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर आहा. कुपां जवळ जवळ 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर आहा. ताणची 13 लाख ही ऑलमोस्ट आमगेली प्रायवेट प्रॉपर्टीन घेतिल्ली आहा. विकला ऑलमोस्ट. मागीर आमी आतां फकत आमी कितें करता हो रिजर्व आमचे खातीर हो प्लेटो आमी टोटल जो कितलो थोडोसो आमचे खातीर राखीव आहा तो आमी हो एक आमी आमचे खातीर दवरपाक सोदतात. तेतूंत तुमगे रेल्वे येतलें, डबल ट्रॅकिंग येतलें, प्लस तुगेलें 6 लेन हायवे येतलें.
मागीर हें सगळें करपाक गेले जाल्यार आमकां थंय गांवच्या लोकां खातीर कांय उरपाना. म्हणून आमगेले जेन्ना 2016 ग्रामसभा जाल्ली तेन्ना आमी एनमसली ऑल ओव्हर तुगेले सगळे लोकांनी म्हणजे तेंगे फक्त कोमुलाची एक 50-100 लोक हाडटा आनी ते ऑफर करतात. ऑलमोस्ट 90% लोक ताका ऑफर करून आमी एक थोडी रेजोल्युशन घेतली आनी ती रेजोल्युशन आयज पर्यंत आसात. अजून पर्यंत तेजी आमची चालू आसा. म्हळ्यार अजून पर्यंत तेमी चॅलेंज केल्ली ती अजून पर्यंत तांकां बायंडेड जालें ना. म्हळ्यार अजून पर्यंत ती आमी डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायती झगडटात. मागीर इतलें आसतना ते लोकांक बायपास करून हे थोडे प्रोजेक्ट हाडून हाडटा. मागीर तेजेर हो एक गांवच्या लोकांक म्हागेर अपील आहा सगळ्या गांवच्या लोकां खातीर की हेजेर लोकांनी विचार करचो. आनीक आयज आमी कित्याक जस्ट आमी कित्याक ह्यो ज्यो पळय तेंची कितें हें येयलात ते पेपर सगळे लोक वाचत आनी हें सगळें लोकांक इन्फॉर्मेशन मेळना. पण आमी आतां हें सगळें आमी करतले आनी हेजे फुडें आमी तेजेर सगळ्या लोकां खातीर ही जागृताय घेवन वचपाचें. ह्या दृश्टीन आमी आयज एक प्रेस घेतला आनी ह्या सगळी आमी थ्रू गव्हर्नराक बी सांगूंक सोदतात की ह्या गोश्टीचेर समजा तुमी खंयच्याय एक जर तुमी एक हें सगळी हें जावन प्रपोजल जावन आनी तुमकां समजा एक प्रेशर येवन तुमकां हें करचें पडलें जाल्यार गव्हर्नरान बी हेजेर विचार करपाक जाय. फाल्यां कारण एक मनशाक बायंडेड जालो तो ऑल ओव्हर गोवा विकपाचो तयारेन उरतलो. मागीर हें ह्या गव्हर्मेंटाचें एक हें आसा, धोरण आसा. ह्या गव्हर्मेंटाच्या धोरणाचेर गव्हर्नरान विचार करपाक जाय. आनी CMाक बी रिक्वेस्ट करपाक सोदतात की ह्या थोड्याशा लोकां खातीर तुमी गांव विकपाचें तुमी प्रयत्न करनाकात. हे थोडेशे मातशे तुमी विचार करून आमचे खातीर विचार करून पुराय गांव राखपाचो तुमी प्रयत्न करात. म्हण ही एक स्पेशल मेजर्स आमच्या गव्हर्नराक आमचे CMाक चीफ मिनिस्टर आमगेलो प्रमोद सावंत प्लस आमगेले आमगे सॉफ्ट कॉर्नर म्हणटा. अजून पर्यंत आमी MLAचेर आमगेले ह्या करनात. सॉफ्ट कॉर्नर आमी एक MLAक रिक्वेस्ट करतले थ्रू आमगेले एक लेटरा थ्रू की तुवें हेतूंतल्यान भायर सरचें. फाल्यां सकाळ अशें जावपाक जायना की आमी फुडें सरले तुजेर एज एक तो म्हागे टिचर तेजे खातीर हांव ताका सांगता फाल्यां सकाळ आमी तुजेर कितें एलिगेशन केलें आनी आमी कितें तुजेर वायट मागीर तेजेर आनी कांय बायंडेड उरपाना. म्हण तेजे खातीर हांव एक रिक्वेस्ट करता त्या प्रेस माध्यमांतून हें लेटर ताका ऑलरेडी सबमीट केल्लें आहा. तेणी हेजेर विचार करून त्या हितूंतल्यान भायर सरचें हें एक आमगे रिक्वेस्ट आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आहा हेमी थोड्याशा आमच्या गांवच्या लोकांक बी तेणी थोडी इनवॉल्व केल्ले आहा. म्हळ्यार खंयच्या एक प्रोजेक्टा खातीर त्या लोकांक कडच्यान आमी ते बी कितें आहा तेंगेले कशें आसा तेमी एक आमच्या कोमलदासच्या मनशांक बी आमी वळखतात. तेंगेले सुक्या बरोबर वॉल लागपाचें तेंगे ते हें करतात. मागीर तेंय बी थोडें तेमी त्या लोकांक जे कोण बायंडेड गेला पळय न्ही तांकां आमी सांगतले. पूण कितें आहा ह्यो थोडी गोश्टी तेमी ते मास्टर मायंड करतात आनी त्या कोमलाची कोण कसो मनीस आसा की ते आमकां सगळें खबर आसा. मागीर ह्यो थोडी गोश्टी आमी हें करता. आनी हांव लास्ट एक सांगूंक सोदतां की हो जो एम्प्लॉयमेंट म्हणटा पळय ते म्हळ्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले मोठे प्रोजेक्ट हाडटले. हांव एक त्या प्रेस माध्यमांतल्यान इतलें सांगूंक सोदतां आमगेले हांव ज्या टायमार खंयचे प्रोजेक्ट येवं आमी लोकां कडेन उलयतात तेन्ना आमकां कळटा की आमगेल्या लोलये पंचायतीन 3 पेट्रोल पंप आहा. आमगे गांवचो एकूच मनीस त्या पेट्रोल पंपाक कामाक ना. लोकांलें इंटेंशन आहा आमगे भुरग्यांलें स्पेशली तांकां गव्हर्मेंट जॉब जाय. ओन्ली गव्हर्मेंट जॉबा खातीर ते हें करता. बाकी आतां तांकां आश दिन दवरला म्हळ्यार तुमकां जॉब मेळटलो तुमी उलयनाकात अशी ही पद्दत हांगा चल्ला. ही मातशी ह्या माध्यमांतल्यान हांव लोकां कडेन पावोवंक सोदतां आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन पावोवंक सोदतां. देव बरें. गुड इवनिंग. हांव कल्पना प्रवीण भट बायोडायवर्सिटी पैंगीण पंचायतीचे हांव मेंबर म्हणून काम पळयतां. तुमी जाणात की आमचे कडेन आज प्रपोजल आयला की कुयटी पठाराचेर रोड जो आज पळय मागतात ताचेर आमचो आक्षेप आसा आनी हो आक्षेप आमचो सदांच आसतलो. कारण प्लेटोच जर ना जाले जाल्यार फाल्यां मे म्हयन्याक आमी उदक खंयचे पळय हो मोठो प्रश्न आमचे मदीं आज उप्रासता. कारण जे पावसाचें पळय जें उदक येता तें जर डोंगर आमी काबार केले प्लेटो जर आमी काबार केले जाल्यार फाल्यां ते साचतले खंय. कारण आज जें पळय उदक थंय साचता तेंच उदक सकयल आमकां मेळटा आनी तातूंतल्यान आमच्या उदकाचो हो जो प्रश्न आसा ताजो सुटावो जाता. तेन्ना हो जो रोड जो पठाराचेर पळय मागतात तो कायद्यानुसार परमिसिबल ना. हाजेर आमी पंचायतीन रेजोल्युशनाय घातल्यात पैंगीण पंचायतीन ग्रामसभेक आनी हो आमी केन्नाच जावपा दिवपानात. तेन्ना जर तुमी म्हणटात की डेव्हलपमेंट जातलो गांवांत किंवा तुमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले अशी जर सांगून जर आमकां जर एक भ्रमान तुमी दवरतात जाल्यार हांव अशें म्हणन की
ओदोळ मनोज बाईन सांगलें जशें की श्रीस्थळ जे पळय इंडस्ट्रियल इस्टेट आसात ताजेच खंय तरी तुमी सारको रिकन्स्ट्रक्शन म्हणा किंवा तांकां उदकाची पुरवण लायटीची पुरवण दिवन जर ती इंडस्ट्रियल इस्टेट जर सारकी जाग्यार हाडली जाल्यार थंय कितलेशेच जाणांक रोजगार मेळपाक शकता. तेन्ना रोजगाराच्या नांवार किंवा डेव्हलपमेंटाच्या नांवार खंयच्याच भुरग्यांक खंयच भ्रमान दवरून हो प्रोजेक्ट किंवा थंय प्लॅटो काबार करपाचें कोणेंय चिंतचें न्ही. आनी सगळ्या गांवकारांचें हें मागणें की हो प्लॅटो आयज आमी भोगतात, आयज जें पळय बायोडायवर्सिटी फ्लोरा फॉना जें आमी भोगतात ते सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणून जें कितें आमी पळय खाता सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें की आसा पळय तातूंतल्यान त्या रिसोर्सींतल्यान आमी जगप आसा ते रिसोर्सीस सगळे काबार करून बसप न्ही. हें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आमकां सांगना. तेन्ना हांव जाल्यार अशें म्हणून की आमी आज जें भोगलां तें फुडल्या पिळगेक आमी भोगपाक दिवपाक जाय, फुडल्या जनरेशनाक आमी भोगपाक दिवपाक जाय आनी त्या वाटचालीन आमचें काम सुरू आसा. तेन्ना म्हजी इतलेंच मागणें प्रत्येका कडेन की प्लॅटो नश्ट जावपाक दिवपाक जायना. आतां ते आमकां कोण ब्रोकर आहा तो खबर ना आमकां, कित्याक लोलये कोमुदी जाता. आतां गोंयांत कितल्यो कोमुदी जातात हे प्रपोजल सगळ्या कोमुदेचेर वचपाक जाय. जे हांगा येयला पळय ते सगळ्या गोंया आख्खी गोंया लायट 15 लाख स्क्वेअर मिटर जागी तुमी आख्खी गोंया लायट सो आमी लोलयांक कित्याक. सो हेजे कोण तरी थोडे मनीस आसात ते आमकां खबर ना कोण आसा. खबर आहा आमकां मातशें तरी आसा पूण आमी तेजे फुडें पळयतले लोकां मदीं सांगतले. कोमुदाची येयला ना पंचायती इनवॉल्व पंचायत ना तेमी ते नोटीस हय तुमी म्हणटा तें बरोबर. गांवां आमचे विलेज पंचायती प्रत्येक पंचायतीक VDC म्हणून आसता विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी. तेमी डिसायड करपाक आसता गांवांत खंयचो प्रोजेक्ट येतलो प्रोजेक्ट ना तो. विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची मिटींग जाली ना हांव असो मेंबर आसा आमचे बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन आसा तो तितून ऑलरेडी आसा मेंबर. सो हे विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी गांवां पंचायती कांयच घेनासतना बायपास करून कोणाचे थ्रू तरी कोण सांगता म्हूण तो हे अशें करून सगळे लार्ज स्केल सो ऑलमोस्ट तुमी पळयलें आतां 30-35 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आमचो लोलयांचो एक बरो वचपाचो आहा आनी तेजे खातीर आमी लोकां मदीं अवेरनेस करतले आनी आमी वी वील फायट टील द एंड. Now you are united, you are coming under one banner. हय हितून पॉलिटिकल कांय ना. 2016 बी तशें जालें. 2016 जेन्ना आमी IIT कंपोज केल्लो तेन्ना खंयचीच पॉलिटिकल थंय बॅनर नाशिल्लो आनी आयज हांव ह्या मातशे वयल्यान ह्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक सांगता आयज हांगा सगळे यूथ आहात काणकोणचे आमचे लोलये पैंगीणचे यूथ आमचे फाटल्यान खूब जाण आसात आमकां प्लस सपोर्ट करपी आमकां सगळे फिडींग दिवपी ते लोक आसात. सो तुमी तुमी काणकोणच्या लोकांक सांगता काणकोणचे जे पॉलिटिकल पार्टी आसा जे लिडर आसा तांकां सांगता तुमी पळयात तुमी हेजे फुडें कोणाक सपोर्ट करपाचो जावं कितें तुमी गांव सांबाळटले काय तुमी अशें करून डिस्ट्रक्शनाक वतले तें पळोवपाचें. कित्याक आयज प्रत्येक जो तरणाटो आसा ताका दिसता कित्याक आयज तुमी वायनाड केरला सारक्या कितें जालें तें पळयलां किंवा नॉर्थ इस्टा आतां इतल्यो सारके लिस्ट हाडला हांवें इतले लँडस्लायड जाता सगळें डिस्ट्रक्शन आख्खें चालू आसा. ग्लोबल वॉर्मिंग आसा सी लेवल पयर ताजें उदाहरण तुमी पळयलां खबर आसता तुमकां की पोळ्यांक उदक वयरीन हें जाल्लें सी लेवल रायज जाल्लें. सो हें सगळें जाता आसतना आमी हे प्लॅटो सांबाळपाचें हें लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आनी तें आमी लोकां पर्यंत पावयतले. नाही हें तुमकां आतां घेवन सरकारा फुडें वयचें पडटलें. सरकारान तुमकां ज्युडिशियल बॅटल हें करचें पडटलें. म्हणून तुमी एक कमिटी स्थापन करून कितें करतले जाल्यार पयलीं मिटींग आपोवन लोकांक विचारून कमिटी तुमकां यू हॅव टू कम अंडर वन अम्ब्रेला न्हू. हाव यू हॅव प्रोसीड. We are already there. We have an organization in Loli. We have fought under that banner before, and today also, whenever the need arises, we will all get together under that banner and we will fight. The thing is, the way they are going to attack, they are coming to attack this land. It is like from different angles. So एक थारना जाल्यार दुसरे हेजेर वयताय, ते थारना जाल्यार तिसरे हेजेर वयताय. So by giving some reasons. At last, they want to clear this land because most of the people who are trying to sell this land, they are in the cities. So they are going to the village just to do these deals, right? Tomorrow also on 6th they have got a meeting to decide. Before usually it used to be like just one small project, something is to come on the gazette. But now it is coming, the big list is coming just at one time. So that shows that they just want to finish this land, whatever the common land is there in Loli, and so that they can happily stay in the cities. But the villagers will not let it happen, and we will fight it.
तुमकां दिसता हे आतां प्रोजेक्ट येता म्हणटा ते प्रपोज प्रोजेक्ट त्याच्या फाटल्यान पॉलिटिकल वील ना अशें दिसता तुमकां? Political- जे गव्हर्मेंटान तुमचे जे बिलवड आमदार आसा मंत्री आसा तांकां हेच्या बद्दल काय म्हायती ना अशें दिसता तुमकां? जेन्ना आमदार तर तितून इन्वॉल्व आहा अशें दिसून येता की तूं म्हाका हें दी हांव तुमकां हें सेल करपाक हेल्प करता अशें आमकां दिसून येता आनी तेजो मिनींग तसो आसतो. अदरवायज बीन अ ट्रायबल मेंबर आमगेलो लोकल MLA ताणें गांवच्या लोकांक विलेजर्सांक ताणें घोट करपा जाय आसलें की तुमी तुमची जमीन कशी सांबाळपी जमनी व्हॅल्यू कितलो तेका चड खबर आसपा जाय आसलो. आनी तोच तर येवन अशें करून ते आपल्या 10,000 एरिया मागता आनी तेंय भायर आनी तेगे जमीन आसतना तेगे ओन जमीन आहा तुका तर कितें असली तर इंडस्ट्री घालपाक जाय. फर्स्ट यू डू इट इन योर ओन लँड, शो द पीपल दॅट यू हॅव द कॅपेबिलिटी टू डू दिस. You cannot do banana plantation on this rock barren land, on the rocky land. Can you do that? And do you need 10,000 square meter to do the turmeric process? So that shows that their intentions are not good. No, but when you are certain that these people or the people elected representatives who are in power, they are behind this thing, जाल्यार तुम्ही इतले माइंड स्टँड घेऊन तयार होतात. ह्याच्या फुडें स्टेप तुम्ही कितें आंदोलन करतले? विल यू बी कमिंग डावन ऑन अ स्ट्रीट or will you be taking any legal remedy for that? We will take all the possible steps. जेन्ना आमी आतां पळय जेन्ना आमचें रेजोल्युशन आमी गेलें जेन्ना घेतिल्लें तें ऑलरेडी डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायती चॅलेंज आसा. मागीर तुमी बायंड तेका बायंड करून तुमी तें कितें करूं शकता काय कितें हेंय पयलीं कॉमर्सांनी विचार करपा जाय तेजेर. कित्याक जेन्ना खंयचें डिसिजन पेंडींग आसा अजून पर्यंत तें कोर्टाक चालू आसा जाल्यार तेजे मागीर कोर्ट मागीर तुमी तेका हें करता डिनाय करता असो तेजो मिनींग जाता. मागीर हें डिनाय करून तुमी करूं शकता कितें होय पयलो प्रश्न जाता. म्हळ्यार गव्हर्मेंट कितें करता की आपल्याच्या पावराचेर तूं कितें करता तशें जावं येना. म्हळ्यार मॅटर सब्जुडीस आसा ऑलरेडी. मागीर तेजे खातीर आमी आनी हेजे फुडें हें तर आनी करता जाल्यार आमकां हायकोर्ट नी सुप्रीम कोर्टाक वचपा पडल्यार आमी वयतले. हें आमी रेडी आसात. हेजे खातीर आमी जेन्ना डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन मॅटर चालू आसा आनी जेन्ना कोमलदानीनूच चॅलेंज केल्लें जाल्यार आतां तें तुमी चालू आसतना तुमी कशें दिवंक शकता? हें इट इज नॉट पॉसिबल. म्हळ्यार तुमी ज्युडिशरी तुमकां कांय पडोनूच गेलें ना लोकांले. म्हळ्यार तुमकां जाय तशें मनमानी करूं सोदता अशें तेजो मिनींग जाता. आनी लास्ट मॅसेज हांव एक सगळ्यांक तुमकां प्रेसा माध्यमांतल्यान दिवंक सोदतां की आमगेलो गांव आमी फकत झगडटात. आमकां हो जागो आसा पळय तो राखीव दवरपा खातीर. प्रोजेक्ट बिजेक्ट तेजे आमचें कांय मॅटर ना. पण आमची लोकां खातीर हो जागो सस्टेन उरचो. म्हळ्यार इन फ्युचर जनरेशन आमी जागो आसा तो एक्सटेंड करूं शकनात. जागो तितलोच उरतलो पूण आमची फॅमिली आसा पळय ती एक्सटेंड जावं वयतली. तेजे फुडें आमी कितें करतले हेजो आमी पयलीं विचार करून हें आमी इन फ्युचर जनरेशन आनी हो आमी सगळीं हें करतात. आनी दुसरें म्हणल्यार आमगेलो एक म्हाजो मनांतलो मॅसेज आनी गांवच्या लोकांचो एक मॅसेज दिवंक सोदता. आमचो जो गांव आसा पळय न्ही आमी जगान नकाशाचें विलेज ही कशी उरची ही सगळ्या ऑल ओवर वर्ल्डान हेजें हें घेवचें म्हळ्यार एग्जाम्पल घेवचें. ह्या तरेन आमचो गांव राखून दवरपाक सोदता. कित्याक तुमी पळयता नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट काबार जाल्लो आसा. सावथ गोवा जस्ट उरला थोडोसो. आतां हे सगळे थंय काबार जाले म्हण हांगा येवंक सोदतात. मागीर हेजे खातीर आमी हो राखीव दवरूंक सोदता आनी एक मॅसेज दिवंक शकतात गव्हर्मेंटाक. आनी ह्या वर्ल्ड मॅपाचेर गोंय जशी वर्ल्ड मॅपाचेर आहा तशें लोलये पंचायत ही एक सिटी आनी फाल्यां स्कुलान पिकनीक काडटले हें काडटाले तेन्ना विलेज कशी उरता ही दाखोवन तांकां थंय येवंक पडपा जाय. हो आमगे मॅसेज आमी सगळीं गोंयकाराक आनी सगळ्या इंडियेक दिवंक सोदतात. एक क्वेश्चन बट टायमिंग ऑफ युअर प्रेस कॉन्फरन्स इज कन्सर्न there is now reshuffling of cabinet is there and your MLA is one of the front runner to get this portfolio. So there is fear in your mind that after becoming you might grab this land and He has already asked for this land. That the intention shows. Yeah, it is based on bypassing the one resolution. Have you spoken to your MLA about this issue? आम्ही सॉल्व करणार पळय लेटर केलें. लेटर केला विथ सायनिंग ऑफ लोकल म्हळ्यार आमी एक जस्ट एक मॅसेज दितात बाबा हें तूं करनाका तूं तुगे एप्लिकेशन विड्रॉ कर. आतां जर तो तशें करना जाल्यार तो लोकांक चॅलेंज करता. मागीर आमी स्टेप टू स्टेप आमी कितें करपा तें करतले. आनी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणल्यार थंय तुमी बेताळा देवूळ आसा तें पळयलां. त्या पैंगिणी त्या बेताळा देवळाची जात्रा जाता तेन्ना तोको म्हण ह्या सगळे दोनूय गांवां भोंवता आनी दोनूय प्लेटू वयल्यान वता. आनी ह्या प्लेटूचे कितलेशे सिक्रेट ग्रुव्स आसात. वयर भगवती देवूळ आसा. मीन हो प्लेटू आसा तो देवाल आसा
नांव भगवती प्लेटो आसा आनी अरावंड सुद्दां ते बाकीचे प्लेटो आसा त्या प्लेटो वयल्यान सुद्दां ह्या देवाची प्रोसेशन 2 वर्सांतल्यान एकदां वता आनी ते एकूच वाटेच्यान वता अशें न्ही 3 वाटेंतल्यान वता प्लस शिगम्याची वाट आनी वेगळी आसा. हांगा येवपाचो हें म्हळ्यार ते जे म्हळ्यार अपोज करता तातूंत पॉयंट आसा आनी म्हाका दिसता तांकां सपोर्ट करपा जाय तें एक जालें. प्लस एज अ मेंबर ऑफ कम्युनिटी आनी एज अ विलेज वोटर अशें कितें जावंक शकना की कम्युनिटीक ते बरें दिसता आनी ते विलेजाक वायट अशें जावंक शकता न्ही. दोनी विलेज आनी हे एकच पार्ट न्ही कम्युनिटांतलो एक सेपरेट अशें हें अशें न्ही. सो देर इज समथींग रॉंग कितें तरी मेजरली रॉंग आतां ते कशें हँडल करपाचें तें आमी पळोवया. सो हांव आतां चड वयना पूण मेन म्हळ्यार तांकां जे मेनली सगळ्यांक उलयला म्हजो फुल्ली सपोर्ट आसा तांकां आनी हांव हे कम्युनिटी फोरमाकूय मांडटलो आनी वॉट एवर इन फ्युचर कितें जें करचें पडटलें तें आमकां करचें पडटलें. बाकीचे मेंबर फेवरान आसा खुबशे आसा पूण ऑब्वियसली बिकॉज MLA इज इनवॉल्ड गव्हर्मेंट इज इनवॉल्ड तुमकां कितें तें खबर आसा. आतां ते तुमी पळया कितें तें म्हाका एक मेंबर आसा त्याच्यात ताका लागून तुमकां खबर आसपाक शकता. हय आतां CM जर स्टेटमेंट करता हो प्रोजेक्ट जाता आनी आमकां कांयच खबर ना आनी तुमी जर वचून चॅलेंज करता तुमी समजूं शकता न्ही कितें तें. पण तुमकां जर गरज पडली लीगल बॅटल रायट त्यांची गोमदाची मेंटेलिटी आहा की हो जागो फकत तेंचे मेंबर आहा पळय तेंचे खातीरच तो तेमीच करपाक एक्चुअली हो गांवकारी जागो हो तेमी पयलीं हें करपाक जाय तेतून ते कितें म्हणटा आमगे लागतो आमी जाता अशी तेंची मेंटेलिटी आहा ती पयलीं तेमी चेंज करपाक जाय. आनीक प्रत्येक गांवाक एक देवूळ किंवा चर्च उरता जी ओल्डेस्ट उरता आनी ताजी जे मेंबर्स उरता ते त्या कम्युनिटीचे मेंबर उरता. सगळ्या गोंयभर तशी सिस्टम आसा. तशी आमगे लोलयां जे केशव देवळाचे महाजन आसात ते कम्युनिटीचे मेंबर म्हण आमचे कडेन डॉक्युमेंट आसा. पूण हांगा जाता अशें की केशव देवळाचे सादारण 452 मेंबर्स आसात आनी कम्युनिटीचे 127 मेंबर आसात 127 आसात सध्या. आनी लास्ट इयर ह्या मे म्हयन्याक आमी सादारण 100 वयर जाणांनी मेंबरशिपी खातीर एप्लाय केल्ले पूण आमकां कम्युनिटांत अजून मेंबर पण घेना. त्याच खातीर आमी मुखाल्ली स्टेप कितें आसा ती घेतले आनी तांगेची जेन्ना मिटींग उरता त्या मिटिंगेक एक्चुअल 20%च्या कमी मेंबर एक्चुअल प्रेझेंट उरता. म्हाका आनी लास्ट क्वेश्चन म्हाका सांगात तुम्ही आता गांव वाचोवपाचे बीन गजाली सांगता पळय तुमच्या गांवच्या भितरले लोक जेन्ना स्वताच्या मालकीची जमीन विकपाक जेन्ना भायर सरता तेंच्या बद्दल तुम्ही कितें करता? सिच्युएशन आसा हे जे मेन कमिटी मेंबर आसात हे गांवां रावचे पेक्षा दुसरे कडेन रावतात. आमी गांवां रावतात आनी ताचे खातीर गांवचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा किंवा उदकाचो चडचड उरल्यार प्रॉब्लेम कितें आसा हे आमकां गांवच्या लोकांक सोंसचें पडटा तांकां सोंसचें पडना. किंवा एखादे तांचे कडेन पयसो खूब आसा तांकां एखादे उदक विकतें घेवन दुकाना वयल्यान न्हांवपा आनी जेवण करपा आनी गाडी धुवपाक परवडटा जाय. तांगेले एक घर माशें आसा एक मडगांव आसा एक पणजी आसा एक एखादे भायर आसा पूण आमकां आमगेले गांवां घर आसा तेंच आमकां घर किंवा संवसार सांबाळटा म्हळ्यार नाका जाता. तुमचो प्रश्न आहे तो कोमजत जागा आशिल्लो प्रायवेट आशिल्लो तांचे कडेन भरपूर पयसो आसा आनी भरपूर पयशे करपा खातीर ही जमीन ते प्रायवेट विचारला पळय न्ही तेका हांव आतां सांगता. प्रायवेट जो तुमी विचारला मागीर प्रायवेट जो लोक कोण विकतात तेंचे खातीर हांव आतां सांगता की जे लोक प्रायवेट प्रॉपर्टी विकता पळय न्ही ती तेंची एन्सेस्टर प्रॉपर्टी तेमी विकती घेतली नाशिल्ली ती मागीर तेंकां ती पिढ्यान पिढी मेळिल्ली मागीर तेंकां तेजो प्रॉपर्टीचो व्हॅल्यू ना ते पयशे मेळटा म्हूण विकतात. मागीर म्हागेलो तेंकां रिक्वेस्ट आहा की हेजे फुडें तुमकां विकणी तुमची फुडली पिळगेक दवरता कित्याक ते वेल सेटल इन आवटसायड गोवा मागीर तुगेलो मारगांव नाल्यार आवटसायड कंट्री मागीर तेमी तो दवरता इतलोच तेंकां रिक्वेस्ट आनी तेज्या चड आमी कांय करूं शकना तेंकां. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक रूल काडचो की लँड प्रोडक्शन बील म्हणटा आमी सगळी उरता सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी उरता लँड प्रोडक्शन बील गोंयचो जागो कमी उरला तो वाचून सो गव्हर्मेंटान आतां ह्या एसेंब्लीक मुद्दाम तें बील काडचें की जाका लागून एक हें बसतलो की आपल्याची जागा तुका लिमिटेड थोडी विकपाक मेळटा एकदम लमसम प्लॉट विकपाक मेळचे ना. बरें म्हाका अशें सांगा न्ही तुमी आतां हे प्रोजेक्टाक तुमी अपोज करताय ते टोटल सगळ्या प्रोजेक्टा खातीर तुमचे अपोज आसतले की पर्टिक्युलर खंयच्या प्रोजेक्टा खातीर सस्टेनेबल प्रोजेक्ट आयले जाल्यार तुमी तांकां हे करतले ना प्लेटो उरपाक जाय. आमचो अपोज आसा पळय न्ही आमचे जमनी खातीर आसा प्रोजेक्ट हो सेकंडरी विशय आमकां ही जमीन गांवच्या लोकां खातीर राखीव दवरपाक प्रोजेक्ट नाका प्रोजेक्ट आनी प्लेटो जर आसात न्ही जाल्यार आमचो अपोज सदांच आसतलो कारण प्लेटो हो प्लेटोच आसपा जाय हें आमचें मत. कित्याक बाकीचे प्लेटो गोंयांत पयला कशे डिस्ट्रॉय जालात हांवें येदोळ सांगलें टीव्ही मागीर
सगळ्याक पयलो आमी घाला आमी जागो एक्सटेंड At करून the शकता. end of it all, whether it is the Kumindas or the Panchayat, it Right. comes down to the vote of the members of the panel. How many of those people are in support of you? ना पंचायत लास्ट आमचे रेजोल्युशन आसा न्ही Resolution, but like you said, the resolutions get bypassed. So, how many Legal of those battle. Panchayat members or Kumindar members are going to support you in this decision? Because if that is not happening, then you all will have to take much more तुम्ही stricter. सांगता power पयली is supreme म्हटलं. कोमिलांतली कोड आसा पळय तितू ह्या प्रोजेक्टात दिवपाक अलाउडूच ना कित्याक आमी लोलयेची कोमदां सोड बाकीचे जे गोंयची कोमदां जी आहा पळय तेंचे कडेन आमचे उलोवप चालू आसा की तेमी सुद्दां आमी सपोर्ट केला हेजे फुडें आमचे प्रॉपर चॅनल आमी डिस्कस करून सांगतले की आणि कम्युनिटी आमचे कडेन असली आनी नासली म्हणून आमकां काय काय फरक पडना ना. आमची बॅटल चालू आसा हाजे फुडें आमी बॅटल चालू दवरतली